मोगाळ गोंयकारांनो, नातालाचे दीस आनी सगळ्याक उमेदीन हांव सगळ्याक हॅपी क्रिसमस विश करता. नाताला आयली म्हणटरीर सगळ्याक गोठो चोवपाची उमेद आनी जे टॅलंट आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक आनी गोंयकाराक जे आसा ते सगळे कितले कडेन दिश्टी पडटा. व्हडले व्हडले गोठे करतात आख्या सिटीनी, स्पेशली रुरल एरियास. आनी हांव जे लोकेशनाचे आसा ते आमचे मोलकोडणे म्हळ्यार खंय केप्यां काडून मातशें मुखार गेले थिंगा तिलामोल जंक्शन येता आनी थिंगा रायट मारपाचें आनी ते सायडीन मागीर तुका मोलकोडणे म्हळ्यार कोण सांगता. हे आमचे मोलकोडणे युनायटेड बॉयज सदांच स्पोर्ट्स, कल्चरल, आर्ट्स, एड्युकेशनल सगळे हितूंक सदांच वयर आनी उमेदीचे लोक. आनी कितलेशे वर्सां जाली ते आतां हिंगा व्हडलो गोठो करतात. सगळे भुरगे जाणटे एकठांय मेळोन तांकां वालो दिता पयले सुवातेर. आमी धाकटोसो टूर घेयात तांचो गोठ्याचेर आनी स्पेशली रिक्वेस्ट करता सगळ्यांनी जाता ते भाशेन येवन आमच्या भुरग्यांचो मोलकोणेच्या युनायटेड बॉयसाचो गोठो पळोवचो. हिंगा क्रिएटिविटी चोयची तुमी एकदम जितले नॅचरल वस्तू मेळटा ते यूज केला तेणी. आमी शेतां भाटां जी आसता हिंगा नॅचरल आसता, बोललोली आहा शेतां भाटां तेचे तेणी यूज केला. सुपारी माडी, मागीर बारीक बारीक मीठ मेळटा ते फातोर, मागीर चुडटाचे मोल करून टावर केला, पॅलेस केल्या. पोन्ने नळे बीन आसताय ते यूज केले, बारीक रावण येताय ते. फोटो गॅलरी, सगळ्यांक व्हडलें इन्विटेशन आमच्या मोलकोडणे गांवांत आनी येवन पळोवचो आमचो गोठो. तशेंच 27 तियात्र आसतलो, 2 दीस संवसारांतले. जाता जाल्यार प्लॅनिंग करात आनी 27 गोठोय चोयात आनी तियात्रय चोयन वचात. देव बरें करूं. विभा गोवा सदांच मोग आसूं.